हांव फ्रांसिस्को झेवियर फेर्नांडीस शिवोलेचो आनी एक्स सरपंच ऑफ विलेज पंचायत शिवोली सोडये. तसोच हांव शिवोले क्लबाचो प्रेजिडेंट आनी ऑल इंडिया पंचायत परिशद दिल्ली हेजो हांव जनरल सेक्रेटरी म्हणून हालींच इलेक्ट जाल्लो आसा. हांव सांगूंक सोदतां प्रमोद आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेका ह्या माध्यमांच्यान ह्या प्रेसांच्यान विचारूंक सोदतां जाल्यार ह्या आमचे जे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा तेंचेर अन्याय कित्याक कसो काय म्हटल्यार अन्याय हांव सांगता. काल तांकां सांगलेलें की आयज तुमी यात आनी तुमचे इंडिपेंडंटाचे सिंबॉल घेवन वचा म्हणून. ते इंडिपेंडंटाचे सिंबॉल घेवन आपल्या गांवांत भोंवतले आसले. टायम सारको कमी आसा, तांकां टायम दिवंक ना. आतां सांगता फाल्यां या म्हणून, म्हणजे फाल्यांचो दीस गेलो. 18 तारखेर म्हणटाले ते 5 बंद कॅनवसींग. दीस उरले कितले? 5 दीस उरले. ओके, 5 दिसान हे कितें करतले, खंय पावतले? तांकां प्रिंट करपाचें आसा सिंबॉलां. जेन्ना तुमचे BJPचे तुमी पयलेच डिक्लेअर केल्लेले आसा, तुमी पयलेच रांदून दवरलेले आसा की तुमी सारके 20 तारखेर जैतले म्हणून, जाल्यार ह्या लोकांचेर, ह्या आख्खे गोंयचे जनतेचेर जे इंडिपेंडंट रावला तेंचेर अन्याय कित्याक? ह्या प्रमोद सावंतान ताबडतोब हेजें म्हाका उत्तर दिवंक जाय. तो म्हणटा भिवपाची गरज ना. जाल्यार ते तशेंच ताका सांगता हांव, हें सिंबॉलाचें हें रिप्लाय तेणें बेगीनच्या बेगीन दिवपाक जावं. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. सांगपाचें म्हणजे तुमी पळयलां हें आसा लोकांक जनतेक कळोंक बरें की जनतेक कितें पळोवंक कळ्ळें. मिली भगत सरकार हे अशें भ्रश्ट सरकार आहा, तांकां बरो मनीस नाका. तांकां अशें आहा हांव कॅन्डिडेट तांकां कॅन्डिडेट बरो कॅन्डिडेट हो नाका. तांकां फक्त भ्रश्ट करपाचें आनी तेंच्या खाला मान चुकोवपाचें तांकां पळय आहा ते कॅन्डिडेट जाय. आयज जनतेक कळोवंक जाय. आयज तुमी पळयात 5 दिसांनी एक घर साफ करून गेले जाल्यार घर साफ जायना. तसो हे आमकां एक कचरो समजता की आमकां इंडिपेंडंटाक की आमकां भायर ओडूंक. हांव मागतां हे कित्याक आमकां ही सिंबॉलां तुमी दिनात आनी केन्ना छापतले आनी केन्ना लोकांच्या दारार वयतले आनी लोकांक कळपाचें. त्याक तुमी रांदतात, तुमची सिंबॉलां तुमच्या गळ्याक फांस घालून ऑलरेडी आहा तुमी फांसाचेर, आनी आमकां तो फांस दिताले म्हणून तुमी वाटयतात आनी तुमी 20 तारखेक केल्यात तें सारकें न्हू. तेजेर आमकां टायम दिवंक जाय. तुमकां 2-2, 3-3 म्हयने तुमी गांवभर बोबो मारतात, तुमचे 50 हे लागतात. ताका लागून आमकां तुमी आमकां जाता तितके पण आयच्या 6 मेरेन आमकां ही सिंबॉलां दिवन आमकां सारकें काबार करपाचें. आमकां आयजूच दिवंक जाय.